वास्को बायणा रावपी बारीक लोकांची नांवां मतदार वळेरेंत घालपाक अधिकारी लोकांक सतायता अशी कागाळ संकल्प आमोणकार हांणी केल्या. ह्या वाठारांत बोगस मतदार यादी तयार जाल्या असो आरोपय आमोणकारान मुखार केला. फाटले वळेरे प्रमाण अजूनय 20,500 मतदार ह्या मतदारसंघात आसून हाची वेंचणूक आयोगान चवकशी करची अशी मागणी तांणी मुखार केल्या. आरडीएक्स खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन टोटल गेले इलेक्शन 2012 20,500 सुमार वोटर्स आसलेले आनी तुमकां सगल्यांक खबर आसा, 2015 डेमोलिशन जाल्लेलें बायणा आनी जे डेमोलिश जाल्या पळय घरां, त्या निमतान हे जो जॉयंट मामलेदार आसा विमोद दलाल, तेणेन थंयसरले जितले वोटर्स आसा पळय तांकां ना नोटीस दिता कांय ना, एक कॉमन नोटीस मारल्या आनी त्या कॉमन नोटिसाचेर तांकां हियरींग दिला आनी त्या हियरिंगाचेर ही सगळीं नांवां डिलीट करून उडयलेली आसा. अरावंड मोर देन 1000 नांवां डिलीट जाला. सो जेन्ना तुका 1000 नांवां डिलीट जाता जाल्यार जो न्यू रोल आतां येयला 2017चो, जाल्यार तेजेर 19,500 वोटर्स आसूंक जाय आसली, बट थंयसर 20,500 आसा पळय तशी वोटर्स आसा. म्हणून 1000 वोट आसा पळय ती फक्त आनी एड जाल्लेली आसा, बट ती बायणा एरियेन एड जावना, ती आनी खंयसून एड जाल्लेली आसा आनी ती एड केल्लेली आसा. तेज्या खातीर हो फिगर आसा पळय तो तसोच तसो आसा 20,500. सो तेज्या लागून आमी हेजे भितर इन्क्वायरी मागलेली आसा. हो विनोद दलाल जो आसा थंयसर, तो एकदम थंयसर दलालगिरी करपाक लागलेलो आसा थंयसर बसोन आनी हे पावर मिनिस्टराच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर तो थंयसर हे सगळे वागता आनी जे पावर मिनिस्टराचे तो फक्त स्लिपी हाडून दिता नांवां, ती नांवां तो डायरेक्ट इन्क्लूड करपाक लागलेलो आसा. कित्याक थंयसर जे BLOs आसा पळय ते BLO आसा ते सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हालींच जे कामाक लागला पळय तांकां सगळ्यांक थंयसर BLO केल्लेले आसा. जे 14 सुमार फक्त इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे आसा आनी जे पावर मिनिस्टरान कामाक लायलेले पळय 29 24 लोक फक्त तेणें कामाक लायलेले लोक थंयसर आसा BLO म्हणून काम करता आनी बाकीचे जे 29 फक्त 5 जाण आसा ते सिनियर लोक आसा जे पयलींसून आसा आनी जे बरे BLO आसलेले तांकां ट्रान्सफर मारलेले आसा वास्कोसून मुरगांवसून ते काणकोणा पर्यंत तांकां ट्रान्सफर मारलेले आसा. अशें थंयसर दहशत तेणें निर्माण केल्लेली आसा आनी जे वोटर्स आसा बेजिकली जे नॉन गोवन्स वोटर्स आसा, कन्नडा लोक आनी मायनॉरिटी वोटर्स आसा, हे टार्गेट करपाक लागलेले आसा आनी हे फक्त बायणा एरियन हे टार्गेट चालू आसा वॉर्ड नंबर 7, 8, 9. तुमी कितें फुडले स्टेप कितें आसतले? आतां आमी जो फुडलो स्टेप घेतलेलो आसा, जे हे विक्टीम आसा, जे हे लोक जे विक्टीम जाल्लेले आसा, जेंची नांवां तो इन्क्लूड करना, जे ट्रान्सफर जाल्लेले आसा मुर्मुगांवान रावपाक येना तेंकां तो ट्रान्सफर दिना, होल्डार दवरलेले आसा 2-2 वर्सां, जे 18 वर्साचे एज कंप्लीट जाल्लेले आसा तांकां तो हियरिंगाक आपयता. अशे कितलेशे प्रश्न आसात जी नांव करेक्शन तेजे वोटर लिस्टान नांव आसा फक्त करेक्शन करूंक जाय जाल्यार ताका तो कोर्ट ऑर्डर हाड म्हणटा. अशे जे विक्टीम आसा तांकां सगल्यांक विक्टिमांक घेवन सोमार दीस आमी तेजेर मोर्चा व्हरपाचो आसा हांव आनी हे सगल्या विक्टिमांक घेवन वयतलो, बाबा तुमी हेंकां कित्याक आजून पर्यंत तुवें तेंची एनरोल करूं ना आनी कित्याक हेंचे पेंडींग दवरलेले आसा आनी जे लोक थंयसर ऑलरेडी नांवां आपली घाल म्हणून तेजे कडेन येता, जे रेंटाक थंय रावतात ते नांवां आपली हाडून दिता, हे जे बायणा एरियाचे येता पळय तांकां कोणाकूच तो दलाल एंटरटेन करना आनी वयल्यान तांकां असो क्वेश्चन करता, तांकां भियेता, टेरर एक निर्माण केलेलो आसा तेणें बायणा लोकांच्या मदीं. कित्याक बाबा ते लोक भियोवन, कित्याक ते शिकलेले न्हू, अनएड्युकेटेड लोक, ते थंब मारपी लोक ते, सो अशे लोकांक थंयसर भंय घातलेलो आसा आनी ते भंयान तेंची ती वोटर्सांचून नांवां काडपाक तेणें प्रयत्न केलेलो आसा. बट हांवें खंय तरी ह्या लोकांची एक नांव डिलीट जावपाक दिवपाना हो प्रयत्न केलेलो आसा आनी ही सगळीं नांवां आसा तशी हांव इलेक्शन कमिशनाक तेजी कंप्लेन करून अंडर RTI मागून ह्या सगळीं नांवां जितलीं इन्क्लूड जाल्या पळय ही जी बोगस नांवां तेंचे सगल्यांचेर RTI मागतलो. कित्याक एक एक नांवाचें म्हाका document with along with document खंयच्या डॉक्युमेंटाचेर तुवें हेंची नांवां एड केल्लीं आसा हें तेणें म्हाका दाखोवचें. सो हेज्या लागून हो हांवें सगळो मंडे जो आसा तेजेर मोर्चा आयल्या उपरांत हें हांव आमचे इलेक्शन कमिशनाक रिटर्न कंप्लेन दितलो.